नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। आमच्या देशाच्या सीमांचेर आमचे जवानांचे आमचे संरक्षण यंत्रणाचे लक्ष लागून आसता। तशेंच आमचेय लक्ष आमच्या गोयच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर लागून आसता आणि जितलो देश आणि देशाच्यो सीमो ह्यो आमच्या खातीर महत्वाच्यो, तशेंच आमचे राज्य आणि आमच्या राज्यांतल्यो जमनी हेवूय आमच्या खातीर खूब महत्वाच्यो आणि त्या खातीर ह्या विशयाचेर सातत्यान वेगवेगळे विषय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत असतात। आणि एक असोच खूब सिरियस आणि खूब गंभीर असो हो विषय आसा आणि माझी विनंती आसा की तुम्ही सगळ्यांनी हो व्हिडिओ पुरायपणान पळोवचो आणि हो विषय समजून घेवचो। इतल्याच खातीर की फाल्यां तुमच्याय घरान असो विषय जावपाक शकता आणि त्या खातीर तुम्ही ह्या विशयांतल्यान सादूर रावपाक शकतात। हालीच एक केस बार्देस तालुक्यातल्या खोर्जुव्या ह्या गांवांत जाल्ली, ज्या जाग्यार एका कुटुंबातल्याच एका मनशान फॉर्ज व्हील तयार केलें आणि जमीन आपल्या नावार लावन त्या जमनीचे वेव्हारूय केले। हो प्रकार जालो बार्देस तालुक्यातलो। आता पेडण्या तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पेडण्या मोपा हांगासर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान पेडण्यांतल्यो जमनी हाका बरेच महत्व प्राप्त जाल्लें आसा आणि त्या खातीर पेडण्या व्हडा प्रमाणात जमनीचे वेव्हार सुरू जाल्ले आसात। आणि गोंयकारांक दिसता की जर आपूण श्रीमंत जावपाक जाय, जर आपल्याक बंगलो मेळपाक जाय, जर आपल्याक गाडी मेळपाक जाय, जर आपल्याक चेन करपाक जाय, जर आपल्याक आपले लायफ एन्जॉय करपाक जाय, जाल्यार आपल्याक पयसो जाय आणि झटपट जर पयसो खंयच्या व्यवसायांतल्यान मेळपाक शकता जाल्यार तो जमीन व्यवसायांतल्यान आणि जमीन वेव्हारांतल्यान। आणि त्या खातीर गोंयकार हो कुड्डो जायत आसा आणि ह्या जमीन वेव्हारान फटिंगपणां करपाकूय गोंयकार खंयच फाटी उरना। अशे वेगवेगळे प्रकरणां आमी ह्याच्या पयलीं तुमच्या मुखार हाडलेलीं आसा। हो विशय पेडणे तालुक्यातलो, पेडणे तालुक्यातल्या धारगळ हांगासर दाडाची वाडी म्हणून एक गांव आसा आणि त्या दाडाची वाडी गांव ह्या गांवांतलो हो विशय। आता ह्या विशयाची जर सुरवात करची जाली जाल्यार ह्याच दाडाची वाडी गांव हातून कानोळकर नावाची एक फॅमिली रावता आणि ही जॉयंट फॅमिली। ह्या कानोळकर फॅमिलींतलो एक मनीस शांताराम कानोळकर हाका 2 चलयो आणि दोनूय चलयांचे लग्न जाल्ले आणि ती लग्न करून वेगवेगळ्या गांवांत ती रावताली। शांताराम कानोळकर हो जाणटो जालो आणि ताचें निधन जालें। त्या उपरांत शांताराम कानोळकराच्या नांवाचेर कितल्योश्योच प्रॉपर्टी ह्यो धारगळ दाडाचे वाडी हांगासर आसात। जॉयंट प्रॉपर्टी तेंचे फॅमिलीचे प्रॉपर्टी, तातूंत शांताराम कानोळकराचें नांव आसा, कांय प्रॉपर्टी भितर टेनंटाची नांवां आसा आणि एक 2 प्रॉपर्टी ज्यो शांताराम कानोळकर हांणी स्वता विकत घेतलेल्यो ह्यो 2 प्रॉपर्टी आसल्यो। आता शांताराम कानोळकर हाका 2 चलयो आणि त्या खातीर ताका इमिजिएट चलो नासल्या कारणान ती प्रॉपर्टी ताची नांवार आसा ती आसा। त्यामुळे त्याच्या चलयाकूय घाई ना, बाबा आपलो बापूय मेल्या उपरांत बेगीन वचून बापायची प्रॉपर्टी सोदपाची असली संवय गोंयकारांक केन्नाच नासता आणि सामान्य गोंयकारांक तर केन्नाच नासता आणि त्या खातीर आपल्या बापायची प्रॉपर्टी खंय वयतली आसतली अशा धारणेन ती दोगूय चलयो ज्यो तांच्यो आसल्यो त्यो बिंदास्त आसल्यो। पुणून हालींच्या तेंपार जेन्ना मोपा एअरपोर्टाचें उद्घाटन जालें आणि पेडण्यान गांवांनी अशा पद्दतीच्यो जमनीच्यो भानगडी जावपाक सुरवात जाल्यो, तेन्ना खंय तरी ह्या दोनूय चलयांक दिसलें की इन्व्हेंटरी करची आणि ती प्रॉपर्टी जो शेअर तांकां येता एज अ लिगल हेर शांताराम कानोळकराच्यो, ती लिगल हेर म्हणून सिद्ध करून इन्व्हेंटरी करून त्यो प्रॉपर्टीचेर आपली नांवां लावची, हेच्या खातीर तांणी इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग्स सुरू केली। आता ह्यो ज्यो 2 प्रॉपर्टी आसात त्यो 2 प्रॉपर्टी ह्यो मुख्यत्वान सर्वे नंबर 340/0 आणि 350/0 अश्यो ऑलमोस्ट 62,000 स्क्वेअर मिटराच्यो ह्यो 2 प्रॉपर्टी ज्यो स्पेसिफिकली इंडिव्हिज्युअली शांताराम कानोळकर हाच्या मालकीच्यो, कारण तांणी त्यो विकत घेतलेल्यो। फॅमिली प्रॉपर्टी तांच्यो आसात त्यो वेगळ्यो, पूण ह्यो प्रॉपर्टी ह्यो शांताराम कानोळकरान सेलडीड करून विकत घेतलेल्यो प्रॉपर्टी आणि त्या खातीर पुरायपणान ह्या प्रॉपर्टीचो अधिकार हो तांचे लिगल हेर म्हटल्यार ताची दोनूय चेडवां हांकां वयता। सो इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग्स केल्या उपरांत ती सिव्हिल कोर्टान ताची इन्व्हेंटरी मंजूर जाली, ऑर्डरूय आयली आणि मागीर इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग जाल्या उपरांत तांणी म्युटेशन प्रोसिडींग सुरू केलें आणि म्युटेशन प्रोसिडिंगा खातीर
जे 1 and 14 फॉर्म 1 and 14 जाचेर शांताराम कानूळकर हांचें नांव असलें ते सगळे 1 and 14 कलेक्ट करपाक तांणी सुरवात केली. ते कलेक्ट करता आसतना तांच्या हातान हे 2 सर्वे नंबराचे 1 and 14 पळयले मेळ्ळे आनी थंय नांवां पळोवन ती शॉकूच जाली. त्या जाग्यार शांताराम कानूळकर हांचें नांवूच त्या दोनूय 1 and 14 फॉर्माचेर गायब जाल्ली तांच्या लक्षांत आयली आनी थंय सुभाष कानूळकर हांचें नांव तांकां दिश्टी पडलें. आतां सुभाष कानूळकर हो कोण तर शांताराम कानूळकर हाच्या भावाच्या चल्याचो चलो हो सुभाष कानूळकर, फॅमिली मेंबरूच तांचो. आनी त्या सुभाषाचें नांव थंय कशें आयलें असो तांकां प्रश्न पडलो. सो मागीर तांणी त्या 1/14च्या उताराचें जें म्युटेशन आसा त्या म्युटेशनाच्या संदर्भान तांणी म्हायती काडपाक सुरवात केली. ह्यो शांताराम कानूळकराच्यो दोनूय चलयो ज्यो आसात त्यो साद्यो, जांकां कांयच ह्या जमनीच्या विशयाचें कांयच खबर ना. तांकां हे फॉर्म 1 म्हणून कितें आसता, जमनीचे डॉक्युमेंट कितें आसता हाची तांकां जाणू ना. पुणून तांची भुरगीं जी आसात ती सुशिक्षीत आसल्या कारणान तांकां ही गजाल लक्षांत आयली. तांणी पेडणे मामलेदारा कडेन ह्या संदर्भान रितसर RTI एप्लिकेशन घातलें आनी जें म्युटेशन जालां त्या म्युटेशन प्रोसिडिंगाचे सगळे डॉक्युमेंट तांणी RTI अंडर मागोवन घेतले. ते डॉक्युमेंट मागोवन घेतल्या उपरांत तांच्या अशें लक्षांत येयलें की सुभाष कानूळकर हाच्या नांवान एक वील जाल्लें आसा. शांताराम कानूळकर हांणी एक वील केला सुभाष कानूळकराच्या नांवान आनी पुरायपणान आपली प्रॉपर्टी ही तांणी सुभाष कानूळकराच्या नांवान केल्या अशा पद्दतीचें व्हील. आतां आपल्या बापायन येदें व्हडलें व्हील केला आनी ही सगळी प्रॉपर्टी काडून आपल्या भावाच्या चल्याच्या नांवार केला ही गजाल कोणाकूय मान्य जावप शक्यच नसलें. बरें, चलयेचे बापाचे संबंदय बरे आसले, केन्नाच बापायन चुकोन सुद्दां ह्या गजालीची जाणीव नाजाल्यार खबर आपल्या चलयेक दिवं नसली, तसो विशयूय नसलो, केन्ना चर्चेकूय विशय येवना. सो अशें कशें असो प्रश्न हो स्वाभावीकपणान शांताराम कानूळकराच्या दोनूय चलयांक, ताच्या जावयांक आनी तांच्या भुरग्यांक नातवांक पडप हें स्वाभावीक आसलें. सो जेन्ना तांकां कळ्ळें की त्या व्हिलाच्या आधाराचेर मामलेदारान तें म्युटेशन केलें आनी त्या म्युटेशनान शांताराम कानूळकराचें नांव कॅन्सल करून सुभाष कानूळकराचें नांव थंय एड केलें. आतां तें व्हील जेन्ना तांच्या हातान पडलें, तें व्हील पळयल्या उपरांत तें व्हील तांणी पळयलें. तुमकांय आमी ह्या व्हिडियोंतल्यान त्या व्हिलाची कॉपी दाखयतली. इंट्रस्टींग गजाल म्हटल्यार धारगळची प्रॉपर्टी, मनीसूय धारगळचो, पुणून व्हील जें तेका एटॅच केल्लें म्युटेशनाक तें व्हील सब रजिस्ट्रार ऑफीस सत्तरी हांगासर रजिस्टर जाल्लें व्हील हें ताका एटॅच केल्लें आसा. आनी त्या 70च्या सब रजिस्ट्रार ऑफिसान वचोन शांताराम कानूळकरान आंगठो लावन आपली सगळी प्रॉपर्टी ही सुभाष कानूळकराच्या नांवार केल्या अशा पद्दतीचें व्हील हें त्या म्युटेशनाक एटॅच केल्लें. मागीर ह्या दोनूय म्हटल्यार शांताराम कानूळकराच्या नातवांनी RTI एप्लिकेशन सब रजिस्ट्रार ऑफीस सत्तरी हांकां केलें आनी त्या RTI एप्लिकेशनान हें जें व्हील आसा त्या व्हिलाचें डिटेल घालून सर्टिफायड कॉपी त्या व्हिलाची तांणी सब रजिस्ट्रार ऑफीस सत्तरी हांच्या कडेन मागली. जेन्ना त्या RTIक रिप्लाय आयलो तो रिप्लाय इतलो इंट्रस्टींग आनी ह्या गजालीचें सिरियसनस स्पश्ट करपी अशा पद्दतीचो तो रिप्लाय सब रजिस्ट्रार ऑफीस सत्तरी हांगासरल्यान तांकां मेळ्ळो. सब रजिस्ट्रार ऑफीस सत्तरी कितें म्हणटा, विथ रेफरन्स टू युअर लेटर डेटेड सो एंड सो अंडर RTI इट इज टू इन्फॉर्म यू दॅट देर इज नो एनी विल फाउंड रजिस्टर्ड ऑन so and so date executed by Sri Shantaram Bablo Kanulkar, resident of so and so Dadachiwadi Dhargal Pedne Goa. Present book of will entries in this office is number 11 आणि त्या विलाचेर आसा नंबर 14. म्हटल्यार त्या रिप्लायांतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाली की हे व्हील फॉर्ज, हे व्हील मॅन्युपुलेटेड आनी हे फटींग व्हील तयार करून सुभाष कानूळकरान आपलें नांव हें थंय 1 and 14 एटॅच करून घेतलें. ही गजाल जेन्ना त्या दोनूय शांताराम कानूळकराच्या धुव्यांच्या लक्षांत आयली
तेन्ना तांणी पयलीं इमिजिएट कितें केलें तर त्यांनी इमिजिएट पयलीं पुलीस कंप्लेंट फायल केली. ही पुलीस कंप्लेंट कोणा कडेन फायल केली तर ही पुलीस कंप्लेंट त्याच वेळार आतां एक डिटेल म्हटल्यार शांताराम कानूळकर हांचें निधन हें एप्रील 2001 ह्या वर्सा जालें आनी जानेवारी 2001 हें वील केलां. म्हटल्यार 3 म्हयन्या पयलीं तांचें निधन जावच्या 3 म्हयन्या पयलीं हें वील जालां अशा पद्दतीन त्या विलान ताच्या तारखे वयल्यान आमकां दिसून येता. आनी जेन्ना हें वील जालें 2001 मागीर तांणी म्युटेशन प्रोसिडींग्स केलें आनी 2012-13 ह्या वेळार तें म्युटेशन पेडणे मामलेदार ऑफिसान जालें. आनी पेडणे मामलेदार ऑफिसान हें म्युटेशन जेन्ना जालें तेन्ना पेडणेचे मामलेदार आसले चंद्रकांत शेटकार आनी चंद्रकांत शेटकर हांणी हें म्युटेशन बेस्ड ऑन दॅट वील हें तांणी म्युटेशन केलें. आतां त्या वेळार चंद्रकांत शेटकर हांच्या नदरेक ही गजाल कशी येवंक ना कारण वील पळयल्या उपरांत त्या विलाच्या आधाराचेर तांणी तें म्युटेशन केलें. पूण तें वील कोणाच्या नांवान की त्या जाणट्या मनशान ताची 2 चलयो आसतना जावय आसतना ही सगळी प्रॉपर्टी आपल्या भावाच्या चल्याच्या नांवार कशी कितें केली असो एक स्वाभावीक प्रश्न हो चंद्रकांत शेटकर हांच्या तकलेन येवपाक जाय आसलो. पुणून काय नजर तांणी तें वील पळयलें, ऑथरायज सगळे सायनी स्टॅम्प सगळें व्यवस्थीत आसलें आनी तांणी त्या विलाच्या आधाराचेर तें म्युटेशन केलें अशें आमी तुर्त मानून घेवया. आनी चंद्रकांत शेटकर हांणी आपूण प्रामाणीकपणान तें म्युटेशन केलें अशेंय धरया असो ताका बेनिफीट ऑफ डावट दिवया. जेन्ना ही गजाल सगळी लक्षांत येयली आतां हो विशय आहा 2022 जेन्ना तांणी इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग्स त्याच्या फॅमिलीन त्याच्या दोनूय धुवांनी सुरू केलें तेव्हा 2022 तांणी हो इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग सुरू केलो आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो पयलीं घडलेल्यो त्यो सगळ्यो गजाली ह्यो एकान एक फुडें येवपाक लागल्यो. आनी त्याच वेळार गोंय सरकारान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लँड ग्रॅबिंग ह्या विशयाचेर 1 मॅन कमिशन नियुक्त केल्लें, SIT स्थापन केल्ली आनी लोकांक आव्हान केल्लें की अशा पद्दतीचे लँड ग्रॅबिंगाचे जर प्रकार तुमच्या बाबतींत घडलेले आसात जाल्यार ते तुमी SIT कडेन लॉन्च करपाचें म्हणून. सो ह्या फॅमिलीक दिसलें की ह्या प्रकरणान आमकां SIT कडल्यान न्याय मेळटलो म्हणून. सो तांणी आपली जी पुलीस कंप्लेंट आसा ती SIT कडेन फायल केली. SP कडेन सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस तांणी स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम लँड ग्रॅबिंग रायबंदर हांगासर तांणी फायल केली. पुलीस इन्स्पेक्टर पेडणे पुलीस स्टेशना कडेन तांणी ही कंप्लेंट दिली. मागीर सब डिव्हिजनल ऑफिसर पेडणे तांच्या कडेन दिली. सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस नॉर्थ गोवा तांच्या कडेन दिली. अशें सो सगळ्यांक मार्क करून तांणी ही सविस्तर कंप्लेंट हातून सगळे डिटेल्स विलाची कॉपी आनी बाकीचे सगळे 1/14 उतारे बितारे सगळे लावन तांणी डिटेल ही कंप्लेंट ही तांणी फायल केली पुलीस स्टेशना कडेन. आतां ही कंप्लेंट तांणी जेन्ना फायल केली पुलीस स्टेशनान तेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर जे PI आसले त्या PIन तेचेर FIR रजिस्टर करूंक ना. फावटी मारून जाल्यो तरी तो PI FIRूच रजिस्टर करिना अशी परिस्थिती निर्माण जाली. ही कंप्लेंट तांणी फायल केल्ली 27/11/2023 ह्या दिसा. पुणून PI पेडणे पुलीस स्टेशनाचे सचिन लोकरे हे खंयच्याच पद्दतीन हे सगळें फूल प्रूफ सगळें दाखोवन सुद्दां कंप्लेंट फायल करून तो FIR रजिस्टर करपाक तयार जायना जालो. निमणें ह्या कंप्लेनंटाक JMFC पेडणे हांगासर एप्लिकेशन घालून FIR रजिस्टर करपाची ऑर्डर घेवपा खातीर पिटिशन फायल करचें पडलें. आनी तें पिटिशन फायल केल्या उपरांत JMFCची ऑर्डर जाली आनी JMFCन ऑर्डर दिली पेडणे पुलीस स्टेशनाक की इमिजिएट FIR तुमी रजिस्टर करचो म्हणून. म्हटल्यार पळया सगळो विशय स्पश्ट जाला, वील फॉर्ज्ड हेवूय स्पश्ट जाला. इतलें जावन कंप्लेंट लॉन्च करून पेडणे पुलीस ताचेर FIR रजिस्टर करिना आनी तो FIR रजिस्टर करपाकूय कंप्लेंटाक JMFCन वचचें पडटा. थंय 3 म्हयने लागतात आनी JMFCन मागीर तो FIR रजिस्टर कर म्हणून ताका JMFC सांगता. JMFCच्या ऑर्डरी प्रमाणे पेडणे पुलीस तेचेर FIR रजिस्टर करता. आतां FIR रजिस्टर केलो म्हटल्या उपरांत इमिजिएट ताका अरेस्ट करप हिवूय पेडणे पुलिसांची जबाबदारी आसली कारण
कंप्लेंट ही स्पश्ट आसा, कंप्लेनीन सगळ्यो गजाली स्पश्टपणान सांगलेल्यो आसा, जाल्यार पेडणे पुलिसांनी FIR रजिस्टर केली पूण ताका अरेस्ट करूंक ना. आनी पुरायपणान तो जो दुबावीत संशयीत मनीस आसा सुभाष कानोळकर हाका टायम दिलो की ताणें बेगींतल्या बेगीन वचोन अटकपूर्व जामीन घेवचो म्हणून. त्या उपरांत तांणी एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशन फायल केलें सेशन कोर्टान. सेशन कोर्टान त्याचे एंटिसिपेटरी बेल भायर आयलो, रिजेक्ट केलो. तरी पुलीस ताका अरेस्ट करिना. मागीर तो हायकोर्टान गेलो आनी हायकोर्टान ताका अटकपूर्व जामीन मंजूर केलो आनी ओरल ऑर्डर दिली ताका की तांणी इन्व्हेस्टिगेशनाक सहकार्य करचें आनी ताका पुलिसांनी अरेस्ट करचें ना म्हणून. आतां एका सामान्य मनशाक जेन्ना ऑलरेडी तेची चोरी ही सापडलेली आसा, तांणी फॉर्ज्ड व्हील तयार करून ह्यो सगळ्यो भानगडी केला हेंवूय स्पश्ट जाल्लें आसा. इतलें जावनूय बीन पुलीस ताका अरेस्ट करिनात. कोर्टान वचून ऑर्डर येयल्या उपरांत पुलीस FIR करतात पूण ताका अरेस्ट करिनात. ताका बेल मेळोवन दिवपाक ताका सहकार्य करतात. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सुरू जावन निमणें ताका हायकोर्टांतल्यान बेल मेळ्ळो. आतां हायकोर्टांतल्यान बेल मेळ्ळ्या उपरांत मागीर SIT कडल्यान जेन्ना हांकां ह्या फॅमिलीक एक आशा आसली की SIT कडल्यान तांकां निश्चितपणान ह्या विशयाचेर न्याय मेळटलो, कारण SITन त्या वेळार पुरायपणान स्वता मुख्यमंत्र्यांनी त्या वेळार अपील केल्ल्या लोकांक की तुमी अश्यो जर केसी आसत जाल्यार त्यो तुमी SITच्या नदरेक हाडच्यो म्हणून. सो जी SITक तांणी कंप्लेंट केल्ली त्या SITच्या कंप्लेनीचेर जे SITन तांकां लेटर धाडलें तें पळयात तुमी. म्हटल्यार SIT स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस, फॉरवर्डिंग ओरिजिनल पिटिशन बाय सो एंड सो डेटेड सो एंड सो. As approved by Superintendent of Police, I am forwarding herewith below mentioned original petition complaint by so and so. आता ही कंप्लेंट कोणी धाडली? SITन ही जी कंप्लेंट आसा ती कंप्लेंट सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस नॉर्थ हांकां धाडून दिली. आणि आफ्टर गोईंग थ्रू द पिटिशन कंप्लेंट it is revealed that the matter is not falling under purview of organized land grab. Hence, in view of Office Memorandum so and so issued by Department of Home, Parwari in pursuance of the terms and reference. So, ताणी ही कंप्लेंट SP नॉर्थाक धाडून दिली आणि SP नॉर्थाक सांगली की तुम्ही ह्या कंप्लेनीचेर इन्व्हेस्टिगेशन करा. ही कंप्लेंट SIT भितर बसना, कारण ऑर्गनायज लँड ग्रॅब हातूंत ही कंप्लेंट येयना. त्या उपरांत ताणी SPक ती कंप्लेंट धाडली SITन. SP कडेन फॉलोअप करून जालो गेल्यार SP कडल्यान कसलोच रिस्पॉन्स ह्या कंप्लेनंटाक मेळोंक ना. आतां पळया सामान्य मनशाची कशी फरफट ही ह्या एडमिनिस्ट्रेशना भितर जाता हाचें हें उत्तम उदाहरण म्हणून ह्या प्रकरणा कडेन आमकां पळोवचें पडटा. दुसरे कडेन सरकार व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली सांगता, अंत्योदय, आत्मनिर्भर, स्वयंपूर्ण, सुशासन आनी कितें म्हणजे म्हाका दिसता शब्द सांगपाक जावचे ना इतल्या शब्दांची उधळण दर दिसा हे आमचे सरकार आणि हे सरकारातले मंत्री करत असतात. आणि सर्वसामान्य मनशाक कितें फेस करचें पडटा तर ही परिस्थिती फेस करची पडटा. ह्या मेरेन ह्या घटके पर्यंत हो विषय पावल्या उपरांत बेस्ड ऑन दॅट व्हील आणि म्युटेशन ह्या पार्टीन ह्या दोनूय धुवांनी शांताराम कानोळकराच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अपील केली आणि जे म्युटेशन मामलेदारान बेस्ड ऑन दॅट व्हील केल्लें ते म्युटेशनाची व्हील हें फॉर्ज आसल्या कारणान ते म्युटेशन कॅन्सल करचें आणि परतून असलें तशें शांताराम कानोळकराचें नांव त्या 1N14 घालपाचें अशें अपील तांणी डेप्युटी कलेक्टर पेडणे हांच्या कडेन केलें. एक बरी गजाल म्हटल्यार सुमार 3 म्हयने डेप्युटी कलेक्टर पेडणे जे आसात शिवप्रसाद नायक हांणी वेवस्थीत पद्दतीन दोनूय पार्टींचे म्हणणे आयकून घेवन ह्या विशयाचेर सविस्तरपणान अभ्यास करून सविस्तरपणान ह्या सगळ्या गजालीची पडताळणी करून सब रजिस्ट्रार ऑफिस 70 हांच्या कडेन वेगळेपणान तांणी चौकशी करून सगळी ताची खातरजमा करून एक वेवस्थीत पद्दतीन डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद नायक हांणी ऑर्डर मारली आणि त्या ऑर्डरी भितर ते व्हील फॉर्ज आसा हें सिद्ध जाल्ल्या कारणान जे म्युटेशन मामलेदारांनी केलें तें कॅन्सल करचें आणि परतून शांताराम कानोळकर हांचें नांव थंय घालचें अशा पद्दतीन डेप्युटी कलेक्टरान ती ऑर्डर दिली. न्याय मेळ्ळो
अशें ह्या फॅमिलीक शांताराम कांदोळकराच्या दोनूय धुवांक निमणे एक व्हडलो दिलासो मेळ्ळो की आमकां खंय तरी न्याय मेळ्ळो म्हणून. ती डेप्युटी कलेक्टराची ऑर्डर घेवन तांणी मामलेदारा कडेन एप्लिकेशन केलें. म्युटेशन पयलींचें जें सुभाष कांदोळकराचें जें नांव घातलां तें कॅन्सल करचें आनी आपल्या बापायचें शांताराम कांदोळकराचें नांव एज इट इज त्या 114 घालपाचें म्हणून. जाल्यार पेडणेचे मामलेदार जे आसात रणजीत साळगांवकार हांणी ताची दखलूच घेवंक ना आनी त्या एप्लिकेशनाची दखल न घेता तें म्युटेशन तशेंच दवरलें. इन बिटवीन सुभाष कांदोळकर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हातूंतल्यान हो सगळो ही फॉर्जरी एक्सपोज जाल्लेली आसा, ही फॉर्जरी उघड जाल्ली आसा. तरी पूण सुभाष कांदोळकर एडिशनल कलेक्टरा कडेन वयता, सेकंड एपिलेट ऑथॉरिटी, आनी ताच्या कडेन चॅलेंज करता ऑर्डर ऑफ डेप्युटी कलेक्टर पेडणे की ही ऑर्डर आपल्याक इमिजिएट स्टे दिवची म्हणून. आनी एडिशनल कलेक्टर पणजी जे महादेव आरोंदेकर एक बरे ऑफिसर, अपरायट ऑफिसर म्हणून तांची इमेज आसा, ते ऑफिसर ऑन फर्स्ट हियरींग ताका स्टे ऑर्डर दिता टील नेक्स्ट हियरींग. आतां जेन्ना हो सगळो मॅटर इतलो ओपन क्लियर आसा, डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑर्डरी भितर हे सगळ्यो गजालींचो आस्पाव आसा, जाल्यार ती ऑर्डर न पळयता फक्त त्या पार्टीचो एडवोकेट येता, तो थंय आर्ग्युमेंट करता आनी बेज ऑन दॅट आर्ग्युमेंट एडिशनल कलेक्टर ताका एक्स पार्टी स्टे दिता टील नेक्स्ट हियरींग. येस, टील नेक्स्ट हियरींग, पूण एक्स पार्टी ताका स्टे दिता. ओके, दिली स्टे, मान्य करया, कारण ती एकूच केस नसता, डेप्युटी एडिशनल कलेक्टरा कडेन आनीकूय केसी आसतात, सो तांणी दिली, कारण स्टे दिली म्हणून काय विशय सोंपना. ओके, मान्य. ती स्टे टील नेक्स्ट हियरींग. मागीर नेक्स्ट हियरींग ही पयर 8 तारखेक 8 मे ह्या दिसा ताची नेक्स्ट हियरींग जाली. नेक्स्ट हियरिंगाची जी नोटीस येयल्या त्या नोटिसीचेर त्या पार्टीक वेळ आसा 3.5 वरांचेर हियरींग, आनी ती पार्टी येता आनी थंय बसता. जाल्यार अपोजीट पार्टी म्हटल्यार सुभाष कांदोळकर हाचो वकील हो 3कूच येता आनी फुडली जुलय म्हयन्याची तारीख घेवन वयता. जेन्ना ही गजाल ह्या दोनूय धुवांचे रिप्रेझेंटेशन करपी वकिलाच्या नदरेक आयली आनी ताचो शांताराम कांदोळकराचो नातूय त्या वेळार हाजीर आसलो, तेन्ना तांणी हियरींग सुरू जायनासतनाच तारीख घेवन वचपाचो हो प्रकार कितें. तांणी रिक्वेस्ट केली एडिशनल कलेक्टरा कडेन की तुमी आमचें हियरींग घेवचें, आमचें आर्ग्युमेंट आयकचें आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन इमिजिएट आमकां तारीख दिवची. सुदैवान एडिशनल कलेक्टर महादेव आरोंदेकर हांणी तांचें हियरींग घेतलें, तांचें म्हणणें आयकून घेतलें, पुणून तांणी जी स्टे दिल्ली एक्स पार्टी ती स्टे तांणी वॅकेट करूंक ना. तारीख जी जुलयन दिल्ली ती तांणी कॅन्सल केली आनी 5 जून ह्या दिसा तांणी नेक्स्ट हियरिंगाची तारीख दवरली. आतां इतलें क्रिस्टल क्लियर हें प्रकरण आसा, डेप्युटी कलेक्टरान हाचेर सविस्तरपणान सगळो अभ्यास करून विथ फूल प्रूफ आपली ऑर्डर दिल्ली आसा, तरी पूण एडिशनल कलेक्टरा कडेन वयतकूच ही परिस्थिती तारीख पे तारीख, म्हाका दिसता खरीच गरज आसा ही तारीख पे तारीख दिवपाची, कारण इतकी क्लिस्टर क्लियर जेन्ना केस आसा जाल्यार ताका खरेच हांगासर तारीख दिवपाची गरज आसा काय कितें असो प्रश्न स्वाभाविकपणान आमकां सगळ्यांक पडटलो. पुणून आमी हो प्रश्न त्या सरकारी अधिकाऱ्यांचेर फोर्स करपाक शकना, कारण दे आर द ऑथॉरिटी, दे आर द डिसायडींग ऑथॉरिटी, सो दे हॅव एवरी रायट टू हियर द केस एज इट इज, एज जशें तांकां दिसता तशें. सो आमी ते अधिकार तांच्या कडेन दवरया आनी एक अशी अपेक्षा करया की किमान फुडल्या हियरिंगाक तरी एडिशनल कलेक्टराक ह्या सगळ्या प्रकरणाची जाणीव जातली आनी ते योग्य तो निर्णय घेतले. आतां हें सगळें प्रकरण हांगा मेरेन येवन थांबलां. आतां फ्रॉम इनिशियल मामलेदाराचें म्युटेशन तें एडिशनल कलेक्टरा पर्यंत ही सगळी जी वाटचाल जर आमी सगळी पळयली जाल्यार सामान्य मनशाचेर जाल्ल्या अन्याया खातीर जर ताका न्याय मेळचो जालो जाल्यार ऑब्वियसली सरकारी सेवक प्रशासन हें लोकांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर आसता अशी आमची समजूत आसा. पुणून हें प्रशासन सर्वसामान्य मनशाक न्याय दिवचे सोडून कोणाची तरी भलत्याचीच सायड घेता अशें ह्या सगळ्या गजालींतल्यान स्पश्टपणान दिसून येयलां. आतां अशें कितें कारण
की हे पुलीस थंय FIR रजिस्टर करिना, मागीर कोर्टाच्या ऑर्डरीन FIR रजिस्टर केलो जाल्यार ताका अरेस्ट करिना, मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराची ऑर्डर आसा म्युटेशन कॅन्सल करपाचें तरी मामलेदार ती ऑर्डर फॉलो करिना, म्युटेशनाक हात लावपाक तयार ना, एडिशनल कलेक्टरा कडेन येतुकूतय ताका एक्स पार्टी स्टे मेळटा. ह्यो सगळ्यो गजाली पळयल्या उपरांत खंय तरी ह्या प्रशासनाचेर किंवा ह्या प्रशासकीय अधिकाऱ्याचेर कोणाचो तरी दबाव आसा काय कितें असो दुबाव येवप हें स्वाभावीक आसा. आतां मागीर प्रश्न पडटा की कोणाचो दबाव येवपाक शकता. सुभाष कानोळकर हो सामान्य त्यांच्याच कुटुंबातलो एक मनीस. आता तो जमीन व्यवहार आणि बाकीच्या सगळ्या गजालींनी आसा, त्या खातीर ताच्या कडेन पयशे आसात आणि त्या आधाराचेर तो हे सगळें करता काय असो एक प्रश्न निर्माण जावपाक शकता. तरी पूण जो मेरेन पॉलिटिकल तुमकां सपोर्ट ना, पॉलिटिकल कोण तरी तुमचो बॉस ना, गॉडफादर ना, जाल्यार ह्यो गजाली जावप डिफिकल्ट. मागीर अशी पॉलिटिकल शक्ती खंयची जी हें प्रकरण हांगा मेरेन आतां फरफटत हाडटा. जाल्यार मागीर एक अशी गजाल लक्षांत आयली की सुभाष कानोळकर हांणी ह्यो दोनूय प्रॉपर्टी आपल्या नांवार म्युटेशन केल्या उपरांत ह्या प्रॉपर्टीच्या बाबतींत तांणी कितल्याशाच लोकां कडेन MOU केल्ले आसात आणि त्या MOUतल्यान त्या लोकां कडल्यान तांणी पयशेय घेतल्या आणि ती प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट 60 to 62,000 स्क्वेअर मिटराची जी प्रॉपर्टी आसा ती प्रॉपर्टी तेणी MOUतल्यान वेगवेगळ्या पार्टींक दिल्ली आसा आणि त्या पार्टींनी भितर पयसो आपलो गुंतयलेलो आसा. ह्या पार्टी भितर एक पॉलिटिशियनूय आसा, जो पॉलिटिकल लिडर सद्याच्या सरकारांतलो एक घटक आसा आणि स्वाभाविकपणान घडये तो लिडर हें सगळें कंट्रोल करता काय असो दुबाव येवप हें स्वाभाविकपणान आसा. आमी म्हणना तो आसाच म्हणून, पुणून जेन्ना ताचो लिंक खंय तरी ह्या सगळ्या वेव्हारांत मेळटा तेन्ना ऑब्वियसली जर हें व्हील जर फॉर्ज थारलें आणि जर ती प्रॉपर्टी सुभाष कानोळकरान चुकीच्या पद्दतीन आपल्या नांवार केला अशें जर सिद्ध जालें जाल्यार त्या पॉलिटिशियनान जो पयसो त्या प्रॉपर्टी भितर घातला आणि सुभाष कानोळकराक दिला तो वसूल जातलो काय असो दुबाव ताका येवप स्वाभावीक आसा. तो आपले पयशे वाचोवपा खातीर तो कांय प्रमाणान हे जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर आसात तांकां कंट्रोल करपाक शकता, तांणी केलाच अशें आमी अधिकारान म्हणना. ताचो सोद लागतलोच, आमचो सोद आमचें इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा, निमणें केन्ना ना केन्ना तरी सत्य भायर येतलें. पूण अशी शक्यता ह्या सगळ्या प्रकारा वयल्यान दिसता. ना जाल्यार पेडणे PI सचिन लोकरे कित्याक FIR रजिस्टर करिना, कोर्टाची ऑर्डर येवन FIR रजिस्टर करून ताका कित्याक अरेस्ट करिना, ताका कित्याक बेल दिता बेल घेवपाक, मागीर बेल घेतल्या उपरांत ह्या प्रकरणाचे थोरो इन्व्हेस्टिगेशन कित्याक जायना. सब रजिस्ट्रार आपुणूच बरोवन दिता की अशा तरेचे व्हील आमच्या कडेन रजिस्टर जावंक ना म्हणून. मागीर त्या सब रजिस्ट्राराक कित्याक दुबाव येना की त्या व्हिलाचेर स्टॅम्प सब रजिस्ट्रार 70 हाचो ऑथोरायज स्टॅम्प यूज जाल्लो आसा. मागीर त्या वेळा वयले जे सब रजिस्ट्रार आसले ताचें नांव त्या व्हिलाचेर आसा. तें व्हील हें ट्रू कॉपी म्हणून नोटरायज जाल्लें आसा, नोटरीचो स्टॅम्प आसा, 2 नोटरीचे स्टॅम्प आसात. मागीर ह्या सगळ्यो गजाली आसतना तांणी सुवो मोठो सब रजिस्ट्रार ऑफिसरान ही केस घेवपाक जाय आसली आनी इमिजिएटली आपल्या सिनियरांक बाबा असो असो एक प्रकार घडला म्हणून कळीत करप ही तांची जबाबदारी आसली. पूण त्या बाबतींत तांणी कांयच केल्लें ना. अशें प्रशासन काम करपाक शकता काय कितें असो प्रश्न आतां हातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा. आतां जे व्हील सुभाष कानोळकर हांणी ज्या व्हिलाच्या आदाराचेर ह्यो सगळ्यो भानगडी केल्यो त्या व्हिला कडेन आमी मातशे या. ते व्हील एक म्हटल्यार त्या व्हिलाचेर ऑथोरायज स्टॅम्प आसात, सब रजिस्ट्रार सिव्हिल रजिस्ट्रार कम सब रजिस्ट्रार 70 हेचो ऑथोरायज स्टॅम्प आसा आणि हँड रिटन अशा पद्दतीचें हें व्हील आसा. आणि हें व्हील 1 जानेवारी 2001 ह्या दिसा वाळपय 70 हांगासर सब रजिस्ट्रार ऑफिसान हें व्हील तयार केल्लें आसा. हें व्हील जेन्ना तयार केलें त्या वेळार ह्या व्हिलान जें नांव नोंद आसा तें श्री सुका V गोवेकर सिव्हिल रजिस्ट्रार. त्या वेळार सब रजिस्ट्रार हे सुका गोवेकर आसले अशी नोंद ह्या व्हिला भितर आसा. इतलेंच न्हू तर मागीर व्हील जर करतलो जाल्यार ताका वेगवेगळे मनीस लागतात, विटनस लागतात, मागीर इंटरप्रिटर जातात. त्या जाणट्या मनशाक सगळें व्हील त्याच्या भाशेन समजोवचें पडटा, मागीर ताका तें कळ्ळें म्हणून तें तुमकां कन्फर्म करचें पडटा. अश्यो सगळ्यो गजाली ह्या भितर आसात. तर ह्या व्हिलान इंटरप्रिटर म्हटल्यार त्या भाशेन ताका तें सगळें समजून सांगलें हाचे हमी दिवपी मिस्टर रमेश सकाराम गांवस अंसाभाड म्हापसा हाच्याय नांवाचो उल्लेख ह्या व्हिला भितर आसा. मागीर फुडें ह्या व्हिला खातीर विटनस म्हणून 1-2 नांवां
लोकांची आसात तिवूय नामां ही आमकां हांगासर आमकां आमी वाचून दाखयताय तितक्याच खातीर की हे जर खरेच कोण मनीस आसात आनी तांच्या नांवाचो असो जर कोणी तरी गैरवापर केल्लो आसा जाल्यार तांच्याय नदरेक ही गजाल येवची. तातूंत विटनस म्हणून जोझफ झेवियर फर्नांडीस ह्या मनशाचे भितर एक नांव आसा. ही इज मॅकॅनीक आनी तो रावता पेडे म्हापसा. जोझफ झेवियर फर्नांडीस हाच्या नांवाचो उल्लेख आसा. मागीर त्याच्या उपरांत रामदास पांडू नायक भोवतावाडा आसगांव बार्देस गोवा हाचें नांव त्या व्हिला भितर आसा. मागीर शामू सकाराम सावंत हो थिवी बार्देस हांची नांवां आसात विटनस म्हणून ह्या व्हिलाक. आतां जेन्ना SIT म्हणटा की हो विशय ही कंप्लेंट ही ऑर्गनायज लँड ग्रॅबिंग क्रायमा भितर येयना आनी म्हणून तांणी ह्या कंप्लेनीचें इन्व्हेस्टिगेशन हें स्वता घेवनात आनी SP कडेन दिलें. आतां हो सगळो जर प्रकार पळयत हो व्हील जो तयार केला फॉर्ज व्हील आनी ज्या तरेन वेगवेगळ्या लोकांची नांवां घातल्या सब रजिस्ट्राराचें नांव आसा स्टॅम्प यूज केल्लो आसा ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सुभाष कांदोळकरान एकट्यान आपल्या रुमान बसून तयार केल्ल्यो गजाली आसपाक शकनात. ह्या सगळ्या गजाली फाटल्यान एक खंय तरी ऑर्गनायज रॅकेट ह्या सगळ्या गजाली भितर आसप हें स्वाभावीकपणान आसा. आनी हें रॅकेट हे अशा पद्दतीची फॉर्ज व्हिलां तयार करप ती कशी तश्याच्या तश्या पद्दतीन ती कशा पद्दतीन करपाक जाता हें तांणी पळोवप. स्टॅम्प गव्हर्मेंटाचे ऑथोरायज स्टॅम्प तांणी यूज करप अशा पद्दतीच्यो ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्ल्या कारणान हो ऑर्गनायज पद्दतीचोच क्रायम आसा. आनी त्या खातीर SITन ऑन वॉट बेजीस ह्या केसीचें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक न्हयकार दिलो हें म्हाका दिसता SIT आनी SITचो त्या वेळे वयलो SPच सांगपाक शकता. आतां हें व्हील जेन्ना म्युटेशनाक सुभाष कांदोळकर हांणी दिलें तेन्ना तेणी ती नोटरायज कॉपी केली जाल्यार ह्या व्हिलाची दिस इज एन ट्रू कॉपी म्हणून जे नोटरायज केलें जाल्यार तो नोटरायज करपी नोटरी कोण तर DS पेटकर बार्देस गोवा हाचो स्टॅम्प थंय नोटरायज स्टॅम्प म्हणून आसा फॉर ट्रू कॉपी. मागीर दुसरी आनी एक नोटरी केल्लेलीच आसा ही ट्रू कॉपी म्हणून तो नोटरी आसा मधू रेडकर बार्देस तालुका म्हापसा गोवा. सो मधू रेडकर आनी DS पेटकर अशा दोगा जाणांच्या नोटरीचे स्टॅम्प हे ह्या व्हिलाचेर आसात ज्यांनी कन्फर्म केल्ले आसा की हे व्हील हें खरें तांणी ओरिजिनल कॉपी ताची चॅक केली आनी त्या ओरिजिनल कॉपीच्या आदाराचेर हें व्हील खरें आसपाचें नोटरायज हे ह्या दोनूय नोटरींनी केल्लें आसा. आनी त्या खातीर ह्या नोटरींचो जी भुमिका आसा त्याय भुमिकेचेर आतां आमकां विचार करचो पडटलो. कारण ही जर फॉर्ज व्हील आसा आतां ऑफकोर्स नोटरी कडेन जेन्ना कोणूय मनीस येता तेन्ना तो नोटरी ताका सब रजिस्टरान वचून तो कन्फर्म करतलो आनी मागीर तो ट्रू कॉपी म्हणटलो अशें जायना. तो जो कितें डॉक्युमेंट दाखयता तो ट्रू डॉक्युमेंट आसतलो कारण तेचेर ऑथोरायज गव्हर्मेंटाचो स्टॅम्प आसा गव्हर्मेंटाचो प्रोसिजर आसा गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसराची सायन आसा आनी त्या खातीर ती ट्रू कॉपी म्हणून दिवप हें नोटरीचें काम. पुणून जेन्ना अशा पद्दतीन फॉर्ज डॉक्युमेंट तयार करप आनी मागीर तो नोटरी कडल्यानूय ताचें अफर्मेशन करून घेवप म्हटल्यार हो डबल गुन्यांव. आनी हो डबल गुन्यांव करूनय आनी हो इतलो सगळो प्रकार करूनय आयज सुभाष कांदोळकर म्हणटा तो मेकळेपणान आयज सगळे कडेन फिरता. ताका पुलिसूय अरेस्ट करिना. पुलिसांनी आतां ताची जबानी नोंदयला काय कितें हेंवूय कंप्लेनंटाक आजून कांय खबर ना. कंप्लेनंटाची जबाबदारी पुलिसांनी रजिस्टर्ड केल्ली आसा. पुणून सुभाष कांदोळकराच्या बाबतींत पुलिसांनी कितें केलां हें आजून पुलिसांक खबर ना. कंप्लेनंटाच्या म्हायती प्रमाण प्रथमेश पार्सेकर हो म्हाका दिसता PSI हो ह्या केसीचो इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर म्हणून काम करता. सो तांणी नेमकें कितें इन्व्हेस्टिगेशन केलां आनी हें प्रकरण खंय मेरेन पावलां हें पळोवचें पडटलें. दुसरी गजाल निमणी आमी ह्या विशयाचो समारोप जर करचो जालो जाल्यार एडिशनल कलेक्टरा कडेन हो आतां विशय येयला आसा. तांणी एक्स पार्टी स्टे दिली टील नेक्स्ट हियरींग. नेक्स्ट हियरींगय जालें. नेक्स्ट हियरींगाच्या वेळार कंप्लेनंटाच्या एडवोकेटान हो सगळो विशय तांच्या मुखार मांडला. डेप्युटी कलेक्टराची ऑर्डरूय थंय आसा जी चॅलेंज ह्या अपिलान केल्ली आसा. इतलें स्पश्ट आसुनूय बीन ह्या 8 तारखेच्या हियरिंगाकूय एडिशनल कलेक्टरान ती एक्स पार्टी स्टे वेकेट करूंक ना. हें कित्याक असो प्रश्न स्वाभावीकपणान पडटा. सो घडये ताका पुरायपणान ही केस समजून घेवपाची आसत आनी
5 जुनाक फुडलें हियरींग आसा त्या 5 जुनाच्या हियरिंगाक नेमकें कितें जाता हें 5 जुनाक आमकां कळटलें. पुणून तात्पर्य आनी ह्या विशयाचो जर शेवट करचो जालो जाल्यार कशा तरेन आमचें एडमिनिस्ट्रेशन हें ह्या सगळ्या चुकीच्या गजाली भितर गुरफटलां, कशा तरेन आमचे ऑफिसर्स जे लोकांक न्याय दिवपा खातीर थंय बसल्या, लोकांच्या टॅक्सांतल्या पयशांतल्यान जे पगार घेतात तेच ऑफिसर आमच्याच लोकांक कशे पिशे करतात, आमच्याच लोकांचेर कसो इनजस्टीस करतात तेवूय ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान स्पश्टपणान आमकां दिसता. आनी खंयच्याय मनशान आपल्यार जाल्ल्या अन्यायाच्या आड जर न्याया खातीर झगडपाचें थारायलें जाल्यार प्रत्येक स्टेपार जेन्ना ताका असो अनुभव मेळटा, सगळें जेन्ना प्रूव्ड आसता, चोर कोण आनी चोरी कोणी केल्या हेंवूय स्पश्ट आसा, जाल्यारूय चोराक चोर म्हणपाक हें एडमिनिस्ट्रेशन तयार ना आनी ताका ख्यास्त दिवपाक ना जाल्यार ताचेर एक्शन घेवपाक हें एडमिनिस्ट्रेशन तयार ना. ह्या साद्या साद्या गजाली खातीर सामान्य मनशाक सामको JMFC टू सुप्रीम कोर्ट अशी जर धांव घेवची पडली जाल्यार हें सरकार हें सुशासन दिवपी सरकार आसा काय कितें? हें सरकार हें जनतेचें सरकार म्हणचें काय कितें? हें सरकार खरेंच अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी सरकार म्हणचें काय कितें? ह्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो ह्यो ह्या सरकाराक दिवच्यो पडटल्यो. निमणे हे जे ऑफिसर ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान आतां मेरेन तुमी पळयल्या, प्रत्येक मामलेदार जेणी म्युटेशन केलें तो चंद्रकांत शेटकर, मागीर त्या उपरांत त्या मामलेदाराच्या म्युटेशनाक चॅलेंज केल्या उपरांत जी ऑर्डर दिली आनी बरी ऑर्डर जी त्या कंप्लेनंटाक न्याय मेळोवन दिवपी ऑर्डर आसली ती डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद नायक हांणी दिली. शिवप्रसाद नायक डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर मेळ्ळ्या उपरांत तें म्युटेशन कॅन्सल करपाक लागून जेन्ना ते परतून मामलेदारा कडेन गेले, तो मामलेदार रणजीत साळगांवकार तेणी तें म्युटेशन करूंक ना. मागीर पुलीस स्टेशनान कंप्लेन केल्या उपरांत जो PI तेचेर FIRूच रजिस्टर करिना आनी कंप्लेनंटाक JMFC वचून रजिस्टर करूंक लावपाची वेळ हाडपी जो PI पेडणेचो सचिन लोकरे आनी मागीर एडिशनल कलेक्टर महादेव आरोंदेकर ज्यांच्या कडेन हें प्रकरण आतां सुनावणेक आसा, ते नेमके हाचेर अंतीम निर्णय कितें दितात तेवूय पळप हें इंट्रस्टींग थारतलें. पुणून तुमकां निमणे मेरेन तुमी जर फायट दिशात जाल्यारच तुमकां न्याय मेळपाक शकता, ना जाल्यार ह्या गोंयान आमकां न्याय मेळपाक शकना. आनी निमणे मेरेन फायट दिवपाच्या बाबतींत सगळेच लोकांक कडेन तें घडटा अशेंय ना. पुणून तुमी एक गजाल लक्षांत दवरा की तुमी जेन्ना न्याया खातीर झगडटात तेन्ना निमणे मेरेन फायट दिवपाची मानसिकता दवरूनच तुमकां झगडचें पडटलें. तुमी जर अर्द्या वाटेरूच जर हार मानशात आनी फ्रस्ट्रेट जायशात जाल्यार ह्या चोरांचें सादतलें आनी त्या खातीर ह्या चोरांक कशेंच सोडप ना. आमच्या प्रशासनांतल्या अधिकाऱ्यांनी म्हाका दिसता आतां विचार करपाचो वेळ येयल्लो आसा. तुमी कितें करतात? तुमी आमचे जनतेचे सेवक, आमच्या जनतेच्या टॅक्सांतल्यानूच तुमकां सरकार पगार दिता. राजकारणी येतले वयतले, तांची वॉरंटी आसता 5 वर्सांची, पूण तुमी परमनंट आमचे सेवक आनी परमनंट आमचे सेवक म्हणून काम करता आसतना तुमी जनतेक न्याय दिवप हें तुमचें कर्तव्य ठरता, तुमची जबाबदारी ठरता. पुणून तुमच्या कडल्यानूय जर सर्वसामान्य जनतेचेर असो अन्याय जावपाक लागलो जाल्यार मागीर आमी गोंयकारांनी कोणा कडेन पळप? आयज तुमी आमचेच गोंयकार, तुमी आमचेच गोंयकार जावन आमच्याच गोंयकारांक जर तुमी फटयतले, आमच्याच गोंयकारांची जर तुमी फसवणूक करतले जाल्यार मागीर गोंयकारांनी कोणा कडेन पळप? म्हाका दिसता दर एकल्यान ह्या प्रश्नाची जाप स्वताक विचारची पडटली आनी त्या तरेन आमचें गोंय सांबाळपा खातीर दर एकल्यान आपलें कर्तव्य करचें पडटलें. तर अशाच तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. आमचें गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. आमचे व्हिडिओ जर तुमकां आवडले जाल्यार ते नक्कीच लायक करात, शेअर करात, आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करात. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.